आयज आमी बेनावलीम बिचाचेर आसा आनी हांव पेले बाबाक स्पेशली मेळपाक येयल्लो. म्हाज्या नजरेन हांव पेले बाबाक एक मॅसेंजर ऑफ गॉड म्हणटा. तेच्या तोंडानसून जी उतरां जी भायर सरतात न्हू, सदांच गोंयच्या हितान भायर सरता, गोंयच्या बरेपणा खातीर भायर सरता, गोंयच्या लोकांच्या मोगा खातीर भायर सरता. आमी पेलेक सदांच पळयलां की तेचे कडेन हेट्रेड स्पीच केन्नाच नासता. कितें एक बरी मॅसेज दिता गोंयकारांक तो. आनी पयर सुद्दां जेन्ना हो इन्सिडंट जालो, सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर टिका जाली की तेचो DNA चॅक करपाचो म्हणून, त्या टायमाचेर हे सगळे जे सिट्युएशन जे गोंयांत जालें न्हू, ते थंड करपाचें पेले बाबान बरेंतलें बरें काम केलें. कितें अशें आमचे बरेंतले बरे एक्टिविस्ट आहा जे गोंयांत फक्त शांतता करपाक भोंवताले. कितें आयज हांव पेले बाबाक स्पेशली थँक्यू म्हणपाक येयल्लो की तूं आयज फिशरमॅन भावां खातीर सुद्दां बरें काम करता. कितें आनी आयज जे सिट्युएशन आहा त्या सिट्युएशनान सुद्दां तेजें बरें योगदान आसा. आमी पळयलें पॉलिटिशियन येयले खरे, पूण पॉलिटिशियनांनी लोकांक घरा वच म्हणून कोणी सांगूंक ना. कितें सो हांव त्या पॉलिटिशियनांक सांगपाक सोदता एक म्हाजी मॅसेज की जेन्ना तुमी खंयच्या प्रोटेस्टाक येता न्हू आनी जेन्ना लोक सारको फ्युरियस जाल्लो आसता, त्या टायमार एकूच काम करा, तांकां थंड करपाचें. आमकां झगडी किल्लेस करून आमचे गोंयची वाट लावपाची ना. आयज गोंय हिंदूनूय घडयला, मुस्लिमानूय घडयला, क्रिस्तांवांनीय घडयला, सगळ्यांचो हातभार आसा म्हणून हें गोंय जाला. सो आयज आमी बारीक बारीक इन्सिडंट्सांचेर कितें सेंटिमेंट्स दुखले, सगळ्यांचे दुखले. कितें पूण कोणी दुखयल्या न्हू तेचेर डिपेंड आहा न्हू. जे मनशान हेच्या पयलीं सुद्दां टिका केल्लेली, कळ्ळें तुका. सो आयज काळाची गरज आसा. आमी युनायटेडली सगळ्यांनी कितें पिसफुली हेचेर सोल्युशन काडपाक जाय. आयज आमचे खुबशे एक्टिविस्ट भाव गोंयान वावर करतात आनी कसलो वावर करतात, गोंय वाचोवपाचो वावर करतात, आमचे जमिनी वाचोवपाचो वावर करतात. कोण कोळशे खातीर झगडटा, कोण डबल ट्रॅकिंगा खातीर झगडटा, कोण पर्यावरण वाचोवंक झगडटा, कोण दोंगरां खातीर झगडटा, कोण शेतां रानां खातीर झगडटा. कितें अशे खुबशे एक्टिविस्ट आहा, स्पेशली स्वप्नेश शेल्लेकर, क्लावड आल्वारीस, हे जे झगडटात, रामा काणकोणकर, कितें हे जे झगडटात न्हू, हे आमचे गोंय वाचोवपाक झगडटा. कित्याक आयज मायग्रंट बिल्डर लॉबी जी आहा ती आमचे गोंय कॅप्चर करपाक उठले. हे मायग्रंट बिल्डर जे येतात ते येवन बोर्ड मारतात, वी आर हियर टू कॉन्कर गोवा म्हणून. आमी जावंक दिवचे ना. आमी जो मेरेन जिते आसा तो मेरेन झगडीय जावंक दिवचे ना. कितें आनी गोंय कॉन्करूय जावंक दिवचे ना. खंयच्याय लेवलार वयतले आमी, कितें पूण पिसफुली वयतले. कळ्ळें तुका. आमकां झगडी झुजां किल्लेच नाका. आनी आयज जेन्ना एक्टिविस्ट भायर सरला, कितें पयर TCPचेर प्रोटेस्ट जालो, त्या प्रोटेस्टाक आमी सगळे जाण गेले थंयसर आनी डिमांड केलो 49 लाख स्क्वेअर मिटरचो जागो जेणे कोणी कन्वर्ट केला ताका एक्सटेंशन दिला, ताका कामा वयलो काडपाचो म्हणून. तेन्नाच्यान हे सगळें स्टार्ट जालें. सो जाणा एका गोंयकारान जाणून घेवपाची गरज आसा की हे जेन्ना कम्युनल वायलन्स जे करपाक सोदता ते कित्याक करपाक सोदता, हेतून कोणाक बेनिफीट आहा, आउटकम कितें हेचें, कांयच ना, झिरो आउटकम, झिरो. कितें सो आमी विचार करपाक जाय की हे जे राजकारणी आहा न्हू, सगळे हँड इन ग्लावज, सगळे हँड इन ग्लावज. हांकां आमी सुशेगाद रावलेले नाका. आयज जमिनींचे जे ब्रोकर आहात न्हू ते हे राजकारण्यांनी काबार केला. कितें आनी आयज आमचे दोंगर काबार करपाक उठले. भुतानी आहलो मनीस भायरसून येता आनी आमच्या गोंयकारां कडेन दादागिरी करता. कितें चोपडे आमी पळयता मांद्रे की कशे दोंगर पुकरपाचें काम चालू आसा. सो हें सगळें धापून दवरपाक हे सरकारान बसलेले जे राजकारणी आहा ते गोंय काबार करपाक उठलेले आसा. ओके. सो हांव सगळे गोंयकारां कडेन मागता कितें बेश्टे फ्युरियस जावं नाका, बरें पिसफुली आमी गोंयांत पीस आनी हार्मनीन रावलेले आहा आनी हेच्या फुडें आमी रावतले. आनी आमच्या भुरग्यांक आमी हीच मॅसेज दिवपाक जाय. हें सगळें अशें करून आमकां कांय मेळपाक ना. आमी पीस लवींग पीपल, वी आर अ टुरिजम स्टेट आनी आमच्या टुरिजम स्टेटान जे ट्युरिस्ट येतात ते आमी पीस लवींग पीपल आमच्या लोकां खातीर येतात. पर्यावरणूय पळोवंक येता आनी आमच्या लोकां खातीर. आमचो लोकूय उरोंक जावो आनी पर्यावरणूय उरोंक जाय, जालें गोंय उरतलें. देव बरें करूं.